मोपा राजाराम मालवणकार ताचे सुमार 250 हेक्टर जमनीर फाटली 5 दशकां जालें काजूचे पीक काडटा। मालवणकारान कॉलेज सोडली आनी शेतांत लक्ष घालें। सुरवातीक आपल्या बापाय बरोबर भाटांत वावुरलो, उपरांत स्वताचे तकलेन शेता भाटाच्या पिकाचेर बदल करीत गेलो। ताचे फळ ताका आज मेळटा। सुरवातीक माडार आमी बापा म्हणटा आमचो माड घ्या। हांव माडार खूब मेहनत घेतली, 10 वर्सां मेहनत घेतली। 76 हांव कॉलेज सोडलें आनी 86 मध्ये म्हाका हें कळ्ळें, शेती कळली। म्हणजे 10 वर्सां मी बाबा सांगता आनी मी करता। सारें म्हणजे कितें खबर ना, फवारणी कितें करता तें खबर ना, पण सांगतालो म्हणून करी लागलो। मागीर हळूहळू अभ्यास केलो, वेगवेगळ्या जावन भेटी दिले सायन्टिस्टांक आनी तेंच्या कडसून मार्गदर्शन घेवन मागीर हळूहळू काजू कडेन वळलो आनी तेचे रिजल्ट दिसूंक लागले। उपरांत हळूहळू ताणें काजूंनी चड लक्ष घालें। आधुनीक तंत्रज्ञान आनी वेगवेगळ्या सायन्स सेंटराक वचून काजूंचेर प्रयोग केले आनी ताचो ताका बरे पैकी उपेग जाला। आनी सारें हाडलें आनी घातलें आनी तेचो रिजल्ट इतलो बरो येयलो, म्हणजे 25% झाडांक घातली। कितें दुसऱ्या वर्सा आमी दुसरें मंगळसूत्रय केलें, कितें आनी स्कूटर पण घेतली। अरे वा इतलो परिणाम। म्हाका म्हटलं आतां फुडचे येन्ना 25% न्हू, आतां फुडल्या वर्सा 50% घालतलो। कितें म्हणजे झाडां असली पण तांकां मेंटेनन्स असो, म्हणजे आनी खूब संख्या असली वाडलेली। पुन्हा कितें तेन्ना पाळ मारप ना, रोंप्यार पाळ मारप ना, त्या संख्या वाडली भरपूर आनी गच्च जाली झाडां। काजूंची येणावळ आनी कामगार मनायांच्या पगाराचे गणित जुळयतना कशी कसरत करची पडटा तें मालवणकार सांगता। आतां प्रॉब्लेम थोडो असो जावंक लागलो, काजीची उत्पन्न कमी जावंक लागली। तेजें कारण मजूर वर्ग आनी तेचो रेट हेचे तफावत येता। बरोबर। कित्याक जेन्ना 95 सालांत आमी जमीन घेतलेली, बांदतात तेन्ना सादारणपणे 25 रुपया काजूचो भाव आसलो किल, आनी आतां आहा 125 रुपया सुमार आतां। आनी तेन्ना मजुरी आसली 25 ते 30 रुपया आनी आतां 350 रुपया मजुरी आहा। हो फरक आहा, तो लक्षात दवरूंक जाय। सगळ्या धंद्यांनी जसो बरो आनी वायट काळ येता तसो शेता भाटांतूय आसता, ताचें भान दवरचें पडटा। फायदेशीर सद्या आसा, पण कितें आसता काळ आसता खंयचे बिजनेसाचे, सगळे काळ सारके नासतात सगळ्या बिजनेसाक। फक्त भान दवरपाक जाय। ज्या मनशाक कांयच कळना, जांकां कांयच जमना, तांणी खंय सरकारी जॉबाक हातपाय बडोवचे, मात जाका प्रयोग करपाची तकली दिल्या ताणें शेता भाटांनी लक्ष घालचें। सरकारी नोकरी मेळ्ळी तर वचपाचेच, फक्त जाका काय करूंक कळना तेणें वचपाचें। जाका जिद्द स्वता कितें करतलो तर शीत रावंक हरकत ना, नवे नवे प्रयोग करपाक मेळटा। लाखांनी पगार घेतल्यांक समाजांत मान आनी प्रतिश्ठा मेळटा, मात शेतांनी कश्ट काडटल्यांक अजून ती प्रतिश्ठा मेळिल्ली ना म्हूण मालवणकार खंत उक्तायता। आनी दुसरें म्हणजे अजून शेतकऱ्यांक अजून तशी प्रतिश्ठा ना। प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर।